देवा तुआं 서워로 तुका 보숙 원숙 예다 देवा तुआं 서셰보 지위 तुका बेटोन दिता देवा तुआं 서워로 तुका 보숙 원숙 예다 देवा तुझं सशेवट जीवित तुका बेटोन दिता बापाक पुताक आत्म्या 원던 모이마 사스나 बापाक पुताक आत्म्या 원던 모이마 사스나 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावणी भयणीनो, आयज जावन आसा 16वो आयतार साद्या काळाचो आणि आयची वाचपा आमकां देवाच्या काकलुतीची खबर आमकां सांगतली. How loving, how merciful our God is. आयचे हे मीस भेटयता दिनवासनीचे मीस तिगाना फर्नांडीस. ह्या मिसांत आमी मागुया तिगाना पासत आयज ताचो जल्माचो दीस. तेच भाशेन ताचे बायलेक हिज वायफ चिकिता फर्नांडीस. वी प्रे that the Lord bless them, keep them always under his love, care, protection, and that in whatever he does, God's presence is there in his life. मोगाळ भावानी भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत हांव दूख दोरतोल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमिया काकलुतकोर. सुमिया काकुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमिया काकुतकोर. सुमिया काकुतकोर. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आणि आणि शांती शांती ताच्या इष्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्व पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकुतकोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दोळ्याल दिश्ट घाल. तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक ओदीक बोर, वावरतान, बोरवोश्यान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर. आनी तुज्या आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हे आमी मागतांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जाणवाईच्या पुस्तका वयलें वाचप. सगळ्या वस्तूंचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनीक दुसरो देव ना. तुवें अनीत करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवाक तुवें हिशोब दिवची गरज ना. तुज्या नितीच्या मुळाक आसा गोठाय. तूं सर्वां सोगटांचेर रायपण चलयताय तें तुका सर्वां ताईं दुलो बोलो करता. तूं सोर पदवेदारपण मानून तूं तुजें बोल दाखयताय. तुका वळखून घेना तांची उर्मताय तूं तांच्या तोंडार मारताय.
पूण तुका इतलें बळ आसून तूं दुलाबायेन न्हीद करताय. भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. तुका खोशी आसल्यार पुरो, जाय तें करूंक तुका पदवी आसा. अशें करून प्रमाणीक मनीस पेल्या तांय कसो मनशाळो जावचो हें तुवें तुज्या परजेक शिकयलां. आनी पातक केल्यार पातकाची खोंत तूं दिताय म्हूण तुज्या भुरग्यांक तूं बरवासो दिलाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवालो. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवालो. कितलो म्हूण तूं दुलोब सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्याक कान दी सायबा. उलो म्हज्या विनोतीचो आयकून तुगे सर्वेस्परा. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवालो. तुका नोमान करच्याक सायबा सगळीं राष्ट्रां येतलीं आतां. तुज्या नांवाक भोवमान दितलीं. कित्याक तूं तर सर्वेस्परा. तुज्यो कन्यो अजापांच्यो. तुजे बगर आनीक देव ना. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवालो. सायबा तूं देव काकलुतीचो. रोकडोच आमचेर जळून येनाय. मोयमोग विस्वास तुज्या काळजांत. म्हाका पळय कोर चुरचुरे. तुज्या बोळान घोट खोर म्हाका. चाकुनीचे पुताक निवार. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवालो. बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयलोली चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनू, ओतमो आमचे असोक्तायेच्या आदाराक येता. तोर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नोकलो देखून उतरांनी उच्चारूंक जायनांत तसले आस्कार सुस्कार सोडून ओतमो आमचे खातीर आपुणूच विनोती करता. कालचा तपासून वळखता तो देव ओतमो कितें मागता तें बरें जाणो. कित्याक देवाचे कुशे प्रमाणे तो पवित केल्ले पासत विनोती करता. देवाचें उतर हें. देवाचो उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया, हांव तुका दिनवासता. कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आनीक वपार लोकांक घाली. आपल्या शेतांत बरें बी वोंपलोल्या एका मनशा पोरी सोर्गीचे राज. सगळीं निंदलोलीं आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर वोंपून गेलो. शेत वाडोवन कोणसां येतोच नेरूय दिश्टी पडलो. गोरकोराच्या वावऱ्याड्यांनी ताचे सोरशी येवन अशें म्हणलें, दुनिया, तुज्या शेतान तुवें बरें बी वोंपलोलें न्हय, तर तातूंत नेर खंयचो आयलो? ताणें अशी तांकां जाप दिली. हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नोडलोलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका. नेर उमटायतना घडयेक तुमी त्या बरोबर गोंवूय उमटिशात. लुणवी येयसोर दोनूय बरोबर वाडू दी आनी लुणवीत तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर तांची पेंडकुलां बांदात म्हूण मागीर गोव म्हज्या कोड्यांत बरात म्हूण हांव लुंतोल्यांक सांगतलो. जेजून दुसरी एक वपार तांकां घाली. सासवाच्या बिया सारकें सुर्गीचें राज. एका मनशान तें बी घेवन आपल्या पोरसांत रोयलें. तें खरेंच सगल्या बियांवन ल्हान, पूण वाडटोच सगल्या झाड पाल्यावण उंच जावन ताचें झाड जाता आनी वारावेलीं सुकणीं येवन ताच्या खांद्यांचेर वस्ती कोत्तात. ताणें आनीक एक वपार तांकां सांगली.
एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापा पिठांत तें पुरलें आनी सगळ्यांच पीठ फुगलें. ते भाशेन सुर्गीचें राज. जेजून वेपाऱ्यांनी सगळ्यो ह्यो वस्तू लोकांक सांगल्यो आनी वेपाऱ्या बरोबर तो तांचे कडेन उलय नासलो. वेपाऱ्यांनी उलयतालो संवसार रचलोल्याक गुपीत आसलेल्यो वस्तू उक्त्यो कोत्तलो अशें प्रवाद्यान बाकीत करून सांगलोलें तें खरें जालें. तेन्ना लोकांक धाडटोच जेजू घरांत भितर गेलो आनी ताच्या शिसांनी ताचे सोरशी येवन म्हणलें, शेतांतल्या नेराच्या वेपाऱ्याची समजणी आमकां दी. ताणें परतीपाळून तांकां सांगलें, बरें बी वोमता तो मनशाचो पूत. शेत म्हणजे संवसार. बरें बी म्हणल्यार राजाचीं भुरगीं, नेर नोश्त्यांचीं भुरगीं. नेर वोंपलोलो तो दुस्मान देंवचार. लुवणेचो काळ संवसाराचो शेवट. लुंवपी देवदूत जशे नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशें संवसाराच्या शेवटाक जातलें. मनशाचो पूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांतलो सगळ्यो वायट देखीच्यो वस्तू आनी खोट्यो कोरण्यो करतल्या मनशांक जमयतले आनी उज्याच्या आगट्यांत उडयतले. थंय सगळीं रडोन कोत्तलीं आनी दांत किर्लायतलीं. तेन्ना बरीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या वरी परजोळटलीं. आयकूंक कान आसलोल्यान आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनो, मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 9:20 वोडी जेजू म्हणटा, आय डिझायर मर्सी नॉट सॅक्रिफायस. म्हाका काकलूत जाय, म्हाका तुमची योद नाका. आय डू नॉट नीड युअर सॅक्रिफायस, आय डिझायर मर्सी. आनी एक कडेन जेजू म्हणटा मार्काच्या शुभ वर्तमानांत 2:17 वोडी, हांव आयला, हांव सोगुण्यांक न्हय पूण वायटोकारांक आपोवंक आयला. I have come not to call the righteous or those who are well, but sinners or those who are sick. I have come to call sinners to repentance. मोगाल भावनी भयणीनो, आयची तिनूय वाचपां आमकां देवाच्या काकलुतीचो or the patience of God is seen in all the 3 readings. How patient our God is. कितलो आमचो देव समजिकायेचो, कितलो आमचो देव मोगाचो, कितलो आमचो देव आमकां रावता आमी ताचेशी पोत्तून येवच्याक. आयच्या पयले वाचपांत आमकां जाणवायचें पुस्तक आमकां सांगता आमचो देव, आवर गॉड इज अ पावरफुल गॉड. बोल्ड ताचें बोल्ड इज अ पावरफुल मॅन, पावरफुल गॉड. ताका जाय जाल्यार नो वायट आदें सोमतें साक करून काबार करूंक जाय. ही कॅन फिनिश इट, बट नो. समजिकायेचो तो. ही अंडरस्टँड्स अस. ही गिव्स अस टायम. आमकां वेळ दिता पोत्तून ताचेशी येवंक. ही जावन आसा देवाची काकलूत or देवाची दया. द मर्सी ऑफ गॉड इज सीन हियर. द फॉरगिवनेस ऑफ गॉड इज सीन हियर. जेन्ना आमी पोत्तून येता देवाशी, आमी मोगाळ भावनी भयणीनो, आमकां आमचो देव बक्षिता. आवर गॉड फॉरगिव्स अस. सिंपली लविंग गॉड. आनी हे आमकां दाखयता जेजू आयच्या शुभ वर्तमाना वरवीं आमकां सांगता स्वर्गीचें राज कितें तें. वॉट इज द किंगडम ऑफ गॉड. वॉट इज द किंगडम ऑफ गॉड. 3 वेपाऱ्यो जेजू सांगता. पयले सुवातेर एक पयले वेपाऱ्याचेर आमी एक नियाळ करुया. विल रिफ्लेक्ट ऑन ऑल द 3. हाउ ब्युटिफुल दे आर. व्हेरी ब्युटिफुल. जेजू सांगता एक लुंपी येता आनी बरी बी रोयता. रातच्या वेळार कोण एकलो दुस्मान येता आनीक नेर रोयता. We see 2 kinds of sowers. One is a good sower and one is a bad sower or evil sower. Poilo lumpi aha to Jesu Christ, devacho put, in other words, God himself. The good sower, to bore bi roita, and जेन्ना बी किल्लोतात बरें जातात. पूण दुस्मानूय आहा, दुसरो लुंपी आहा तो दुस्मान म्हळ्यार देंवचार. And he always puts bad or sows evil, sows bad into the world. आनी त्या पासत बरी मनशां आनी वायट मनशांय आमकां दिश्टी पडटात ह्या संवसारांत. देव तोरी आसतना न्हू वावराडी येता आनी म्हणटा देवाक, म्हणटा त्या दोनयाक सांगता की
रातचे वेळ तुवें बी बरें रोयलोले आतां कोणे तांचे मदें नेर घातल्यात वायट समथींग इवल समवन हॅज डन यू हॅव डन समथींग गुड काडून सगळें बरें हें करूया पोत्तून ना देव म्हणटा ना ना गिव देम टायम लेट देम ग्रो ते भाशेन मोगल भोंवणी भोंवणी न्हू आमकां देव आमकां टायम दिता आमकां वेळ गॉड इज व्हेरी पेशंट विथ अस व्हेरी पेशंट जायते फावटी बसून हांव चिंता मेनी अ टायम्स पीपल आर सिनींग इन द वर्ल्ड कंटिन्युअसली सिनींग पातोक पातोक पातकाचेर पातोक आमी करीत आसात एंड हाव मर्सिफुल इज गॉड हाव ग्रेशियस इज गॉड हाव पेशंट इज गॉड जर तर म्हजेर कोणे वायट केला वा कोण म्हाका दुखयलें जाल्यार म्हाका टाट करून राग येता एंड आय गो एंड फायट विथ दॅट पर्सन I go and fight with that person. I go and हांव ताची सूत घेवंक सोदता immediately. Revenge, bodlo. पूण देव he doesn't behave with us that way. He allows us to come back to him. आमकां रावता तो. He gives us time. आमकां वेळ दिता. पोत्तून ताचेशी येवंक. पोत्तून ताचेशी येवंक आमकां तो वेळ दिता. He gives us that time. आनी मोगल भोंवणी भोंवणी हे आमी शिकून आमी ताची भुरगीं we are his children. हे आमी शिकून आमी एकामेका सोबत ह्या संवसारांत आमी जिवंक जाय. When someone does something wrong to us, we need to be patient. We need to be understanding. We need to be forgiving. बोगसणे आमी तांकां दिवंक जाय. दुसरें म्हणल्यार दुसऱ्या वापाराचेर आमी या. The second one, very important. जेजू म्हणटा दुसरी वपार म्हणटा स्वर्गींचे राज एक सासवाच्या बिया सारखे मोगल भोंवणी भोंवणी न्हू सासवाचें बी एकदम धाकटुलें इट्स द स्मॉलेस्ट ऑफ ऑल द सीड्स अ ब्लॅक सीड काळे बी तें सुकण्याक लेगून तें बरें लागता खावंक मोगल भोंवणी भोंवणी न्हू पूण तें कितें जाता बी जेन्ना रोयतात तें इट बिकम्स इनटू द biggest of the plants म्हणटा ट्रीज म्हणटा तो सगळ्यान व्हड झाडपाल्याचे मदले सगळे व्हडले झाड जाता ते भोगोल भोंवणी भोंवणी न्हू दॅट इज द किंगडम ऑफ गॉड जेजून जेन्ना स्वर्गीचे राज देवाचे स्वर्गीचे राज म्हणल्यार देवाचे राज इट्स सिम्पली गॉड्स रेन इन दिस वर्ल्ड सिम्पली द रेन ऑफ गॉड इन दिस वर्ल्ड वेन जीसस केम जेजू जेन्ना संवसारांत आयलो 12 मनशांक ताणें वेंचून काडले a small beginning only 12 people हे 12 मनशांक ताणें वेंचून काडले आनी आयज आमी संवसाराक पळयल्यार it has simply spread Christianity has simply spread a small seed ते भाशेन आमचो भावार्थ आसूंक जाय from a very small beginning God's word देवाचें उतर आमचे भितर वयता which will be a transformation that takes place slowly पवित्र सभा आयज आमी म्हणटा the church is so huge vast the Christian community is so vast how did it start with Jesus जेजू ख्रिस्त 12 शिसांक घेवन जायते 12तले 11 जाणांक they were all killed ताका जिवेशी मारले जेजूक जिवेशी मारलो but it did not end आदी जायते क्रिस्तांवांक जिवेशी मारली आयज आमकां इतलें दिश्टी पडना वी आर ईटिंग द फ्रुट्स ऑफ देयर लेबर मोगल भोंवणी भोंवणी न्हू तिसरे वपार जेजू आमकां सांगता स्वर्गीचे राज एक बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 माप पिठान तें पुरलें शी टूक द यीस्ट एंड मिक्स्ड इट इन 3 measures of flour मातशें see how what is the message Jesus wants to give us देवाचें उतर मोगल भोंवणी भोंवणी जेन्ना आमी हे ईस्ट आमी हे आमटें पिठान मिक्स कोत्ता कितें जाता चेंज इमिजिएटली दिश्टी पडना स्लोली ते आख्खे भितर वेता ते पीठ फ्रॉम भितरल्यान ते पीठ सारकें ट्रान्सफॉर्म जाता फुगता and once that thing is transformed it can be seen on the outside something different has now happened ते फुगलोलें आहा तेच भाशेन मोगल भोंवणी भोंवणी न्हू देवाचें उतर जेन्ना आमचे काळजान वेता it goes inside and transforms us every day दिसान दीस आमी देवाचें उतर आमी आयकता नियाळ कोत्ता आमचें जिवीत भितरल्यान पयलें बदलप जाता it transforms first from the inside आनी जेन्ना भितरल्यान आमचें ट्रान्सफॉर्म जाता भायल्यांतल्यान आमचें जिवीत दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा
that is bearing fruit. आणि देवाक मागीर मोहिमा वेता. The glory is always gone to God, or is given to God. The transformation which begins from within is seen on our external side. जर तर हांव एक रागिस्त मनीस, देवाचे उतर म्हज्या काळजांत वेता, it transforms me and I become a loving person. When someone does something wrong to me, I am able to forgive. I am able to understand. हांव समजून घेता आणि हांव दुसऱ्याक बोगसोनी दिता. मोगल बोनी बोनी दू. The word of God is very, very, very powerful. It transforms. त्या पासून देव सोसणिकायेचो देव रावता. God knows. He takes his time. He takes his time. ते भाशेन आमी मोगल बोनी बोनी न्हू जेन्ना देव आमकां वेळ दिता, आमी we need to be submissive to the will of God. खालती आमी जावंक जाय देवाच्या उतराक. आणि देवाचें उतर आमचें जिवीत भितरल्यान पयलें बदलतलें आनी भायल्यान तें मागीर दुसऱ्यांक सगल्यांक तें दिश्टी पडटलें. सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारुया. सतमंता देवाक, स्वर्गपोतदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबावलो, आग्वाद मोरयेंतान चलमलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमांता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ पावणी भयणीनू, ह्या वेळार देव आमच्या मोगाळ बापाक, देव आमच्या काकलुतसार बापाक, ताच्या मुखार थोड्यो गरजो आमी उबारुया आमच्यो. सगळीं दोळे दांकून देवा लागीं मागणी करुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी गराब्या सोवे खातीर हुस्को दाखोवन जिविताचे मोत शिकोवन तांकां पवित्र आत्म्याचो देणी मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी हाय. दयाल बापा, ही मागणी हाय. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोक जातल्यांक देवाची मांडावळेन प्रमाणे जिवूंक, सोंपेपणान दाखोवंक आनी संवसारांत वस्तली मरणाची संस्कृताय पुसूंक वावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी हाय. दयाल बापा, ही मागणी हाय. गरपेस्त आसलेल्यो आवयो आपल्या भुरग्याच्या जल्माक आशेन रावता. तांकां शांतीताय आनी बरी भलायकी फावो जावं आनी बरेपणान आपल्या भुरग्यांचो जल्म हाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी हाय. दयाल बापा, ही मागणी हाय. फाटल्या कांय म्हयन्याक एक नवो रोग उप्रासला आनी हेच खातीर संवसारांत जायती उत्सांबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 4 लाखां अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगींच उपाय
नेगी घेतल्यांक सोंसणीक आनी गोठाय, पिडेवंतांक कोश्टोल्यांक वेगींच पेखोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावत जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. सुर्गींच्या बापा, तूं आमचो मोगाळ बाप. आमी वायट जिवीत जियेता तोरी आसतना बापा तूं आमकां कास्त लायनाय. आमचो इतलो मोग कोत्ताय तूं बापा. तुजें उतर आयकून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां करपा दी. आनी तेच भाशेन बापा ह्यो थोड्यो गरजो आमी तुज्या मुखार ज्यो घातल्यात, मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. आमेन. Kotkoti kalsan saiba, betone kota tuka. Kotkoti kalsan saiba, betone kota tuka. Tuce adin mogal Jesu. Ai samci kalsa koridao, tuja mogano tingul pai, tuja mogano ti ektai. Kotkotin kalsan saiba, betoni kortao tuka. मोगाळ भावनी भयणीनू, हे आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आदी मागान वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरचेक तुवें फॉर्मायलोले. त्या सगल्यो आतां संपून जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सुपूर्णायक पावयल्योय. तोच जेजूचो योद्न आज आमी तुका भक्तीन वोंपताव तो दोयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देणयांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय, तशेंच आतां आमची जोण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कोर. आनी ती समेस्तांचे सोडवून एक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाल आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेताव जोल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सर्व डोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो
तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही मोजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुम्ही समेस घेयात आनी अंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचे हे रगत, पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेसू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशींतले पियेताव, तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडवण ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर्मदूतां आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. मोगाल भावनी भयणीनो, तेंच प्रार्थना हे देव आमच्या काकूतसार मोगाळ दोयाळ बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेटाव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरें करून मोगान एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेलये, संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये, संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये, संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
मोगल भावनी भयणीनू हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणार देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगली सुभागी. सोम्या तुवें तुवें म्हजे म्हजे भितर भितर येवचें येवचें म्हाका म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सोर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय, तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाव भयण कोशी सोबोन एकठांय बापाक बसून एकठांय जेवणाक बसून कुशाल जावन वेता. जेजूक साक्षी दिवया, जोयकार आडून चलया. जेजूक साक्षी दिवया. बापाक अर्पण केला, जेजूक उतर दिला. ओतम्याचें बळ घेतला, कुशाल जावन वेता. जेजूक साक्षी दिवया, जोयकार आडून चलया. जेजूक साक्षी दिवया. जेजूक साक्षी दिवया.